आझाद मैदानाचेर जी क्रांती जाली गोय स्वातंत्र्य करपाक, त्या आझाद मैदानाचेर आज जमिल्ल्या म्हज्या सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांनो, हांगा जमिल्ल्या प्रत्येक मनीस हो स्वातंत्र्य सैनिक आसा आनी आज दुसऱ्या स्वातंत्र्य लढ्याक आमी तयार जाल्लीं आसात. आज काळोख जाला पूण सगळ्यो धव्यो टोपयो आज चकचकता. सगळ्यांचे विचार आज शुद्ध जाल्ले आसात. सगळे गोंयकार आज तयार जाल्ले आसा. ही जी घाण आसा, हे करप्शन आसा ते पयस करपा खातीर आज कोणाकूच कोणी फटोवपाची गरज ना. आज प्रत्येक गोंयकार जागो जाल्लो आसा. प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा गोंयांत कितें चल्लां. जावं काँग्रेस आसूं जावं बीजेपी आसूं, हेंच्यांनी आमकां कशें लुटले, आमचें गोंय कशें लुटलां आज प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. म्हणून आज ही सगळी आम आदमीची फौज आज तयार जाल्या ह्या सगळ्यांक पयस मारपाक, झाडू मारपाक हेंचेर. तेन्ना म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो, कसलीच भिवपाची गरज ना. आमी वोट दिता तो भंय काडून उडोवपाक. हो रायट आसा, तो आमकां कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. आमी डेमोक्रेसीन जियेता, आमकां हांगा डिक्टेटरशीप आमचेर चलची ना हें आमी आतां दाखोवन दिवपाची गरज येतली. तुमकां एकूच सांगता, इतले वर्सां आमी काँग्रेस नाल्यार बीजेपी, काँग्रेस नाल्यार बीजेपी अशें करून करून हे डिक्टेटर हांगा तयार केल्या. आज एक गोंयान डिक्टेटर आसा, फाल्यां एक दिल्ली डिक्टेटर जातलो आनी अख्खो भारत आनी अख्खे गोंय काबार करपाचें हे षडयंत्र आसा. तेन्ना तुमी सादूर रावात, सादूर रावात. इतल्या खातीर आज तुमचो वोट आसा तो खूब मोलाचो आसा. विचार करून आज तुमी वोटिंग करपाची गरज आसा तुमच्या भुरग्याच्या फुडारा खातीर. हांव स्वाती केरकर लिडर न्ही, हांव तुमच्या मदल्यात एक सामान्य. गेली कितलीशीच वर्सां ह्या आझाद मैदानाचेर जे सामाजीक गोंयचे विशय आसा, जावं ते मोपाचें आंदोलन आसूं, रिजनल प्लॅन आसूं, एसीझडाचें आंदोलन आसूं, बायलांचेर जावपी अत्याचाराचें आंदोलन आसूं, गोंयचे जे सामान्य वेजिटेबल वेंडर्स आसा तेंचो इशू आसूं, खारयेवाड्या वयलो इशू आसूं, अशे कितलेशेच इशू जे आसा ते म्हाज्या काळजांत आसा. हांव गोंयकारा बरोबर सदांच ह्या इशूनी हांव समरस जावन गोंयकारा बरोबर लढत आसा. म्हाका फक्त एकूच जाय, म्हाजें गोंय आनी म्हाजें गोंयकारपण. तें आज सांबाळपाची प्रत्येकाची जबाबदारी आसा. ती न्हय फक्त आम आदमीची, न्हय फक्त आज आमी स्पेशल स्टेटस म्हणटा. स्पेशल स्टेटस म्हणटा आसतना पयलीं आमी आज गरज आसा ती गोंयची जमीन वाचोवपाची. म्हाज्या प्रत्येक फावटी म्हाजो होच मुद्दो आसा. आज गोंयांत जमीन म्हणटा ती शिल्लक ना. तुमी पळया, गोंयचे दोंगर, गोंयची घरां सगळे काबार जाल्ले आसा. गोंयची जर जमीन उरली जाल्यार आमचें अस्तित्व उरतलें. आज खंयच्या खंयच्या प्रोजेक्टांनी हेंच्यांनी आमची जमीन घाल्या. येदे व्हडले IDCचे गजाल आसा, व्हडले फ्रॉड, व्हडले मनीस थंय इन्वॉल्व आसा. मायनिंग घेयात, जमनीचे व्हडले फ्रॉड, व्हडले मनीस इन्वॉल्व आसा. सगळे मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा. मोपा एअरपोर्टा लागून आमच्या भितर गोंया भितर झगडी लायल्या. मोपाचे जे प्रकरण आसा, व्हडले जमीन स्कॅम आसा. तेन्ना आमी गोंयकारांनी हेंच्या कडल्यान फटोवन घेवपाची आज वेळ गेल्ली आसा. हेंचेर आज झाडू मारपाक जाय. इतल्याच खातीर इतल्या वर्सां हेंच्यांनी आमकां फक्त झगडी लायली, फक्त आमची झगडी लायली. कास्टाचेर, जमीन, रिलिजियस आनी हे बारीक गरीब श्रीमंत अशें करून आमकां फोडून दवरल्या. दादलो बायल म्हणून आमकां फोडून दवरल्या आनी हे आमचेर राज्य करता. तेन्ना हांव एकूच सांगता, मोपाच्या बाबतींत आमचो एक स्टँड आसा. दाबोळेचो एअरपोर्ट आसा तो इनफ आसा. एक्सपर्टांनी तेजी आतां एक्सटेंशन जावन दाबोळेचो जो एअरपोर्ट आसा आतांचो तो इनफ आसा. मोपाची आमकां कांयच गरज ना. हे प्रत्येक गोंयकारान सांगूंक जाय. कारण मोपाचो जो दाबोळेचो जो एअरपोर्ट आसा त्या एअरपोर्टाचेर कितलेशेच फॅमिली, आमचे टॅक्सीवाली आसूं, आमचे जे शेकवाले आसूं, हॉटेलवाले आसूं, कितलेशेच जाणांचे संसार थंय आसा. तांकां आमकां सपोर्ट करपाक जाय. सपोर्ट इन सेंस हे प्रत्येक गोंयकारान एकामेकाक सपोर्ट करपाक जाय. कारण हे हेंचें षडयंत्र आसा. आमकां डिवायड एंड रूल करून आमचें काबार करपाचें गोंय. तेन्ना आमी एकठांय जावया. आज आमच्या कडेन आम आदमी पार्टीचे नांवाचें एक शस्त्र आसा. तें शस्त्र आमकां आज वापरपाची गरज आसा. येता त्या इलेक्शनाक 12 तारखेक याद दवरा, सकाळी उठून
प्रत्येकान वोट करपाक जाय आणि तो वोट म्हणजे बेश्टोनी करूंक जाय म्हणून करपाचो ना, काळजांतल्यान करपाचो, गोंया खातीर करपाचो. कारण तो वोट आसा तो बहुमूल्य आसा आणि तुमच्या प्रत्येकाच्या एका एका वोटान आम आदमीची सत्ता येवपाक वेळ लागपाना हे हांव तुमकां जाहीरपणे सांगता. हे इतल्याच खातीर सांगता, जेन्ना आज हांव साऊथ गोवान माझे कॅम्पेन करता तेन्ना लोकांचो इतलो बरो सपोर्ट म्हणून सांगू. प्रत्येक जण आमच्या गांवांत केन्ना येता, आमच्या गांवांत केन्ना येता, कोण रॅलीची तयारी करता, कोण आनी टोपयो मागता, कोण आनी इतलो बरो आमीच खंय तरी पावपाक कमी पडले आसत. पूण हांव प्रत्येक गोंयकारांक उलोवप मारूंक सोदता, स्पेशली महिला. आज तुमी पळयलां हांव बायल मनीस, इतल्या वर्सां हांव सोशल मुवमेंटान आशिल्लें, गोंयचे विविध इशू हाताळ्ळे, पूण केन्ना चिंतूंक नासलें की हांव पॉलिटिकल लिडर म्हणून फुडें येतलें. पूण आज साऊथ गोवांतल्यान आम आदमी पार्टीन जी नॅशनल पार्टी आसा, एक म्हजेर जो विश्वास दवरला, तो विश्वास, ती जबाबदारी, ही सगळी जबाबदारी तुमची आसा, म्हजें कांय ना. तुमच्या आधाराचेर हांव म्हाका मुखार वचपाचें आसा, तुमच्या सांगातान म्हाका मुखार वचपाचें आसा. एक बायल मनीस आसून सुद्दां म्हाजेर विश्वास दवरलो, म्हाज्या कामाची तोखणाय केली, म्हाजें डेडिकेशन, म्हाजी सिन्सियरिटी पळोवन सगळ्यांनी म्हजें नांव फुडें काडलें. त्या सिन्सियरिटीक म्हाका पात्र जावपा खातीर म्हाका तुमची गरज आसा. आज 50% जे रिजर्वेशन आसा, मतदार आसा, ती महिला आसा. आज तुमी गोंयांत पळयात, महिलांचेर राज्यातली दिसा ढवळे अत्याचार जाता. आज बायलो रस्त्यार सोडा, त्यांच्या स्वतःच्या घरान सुद्धा सेफ ना, स्वतःच्या गावान सेफ ना. आज खंय तरी चोरयो, खंय तरी अत्याचार, ल्हान ल्हान भुरग्याचेर स्कुलान वता थंय अत्याचार. पूण एकूय गुन्हेगार आमच्या सरकाराक मेळना. जो होम मिनिस्टर बसला तेका गोंयचे गुन्हेगार दिश्टी पडना. पूण आज तेका आमी सांगपाची गरज आसा तूं आतां तेजपालाक तुवें भरपूर नचयलो, आतां ह्या गोंयच्या लोकांचें कितें तरी चिंत, जाल्यार ते फुडल्या 2017 तुजें कितें तरी चिंततलें. आनी आतां जें इलेक्शन आसा तेन्नाय तुजो विचार जातलो, कारण फाटलें जें कितें एमपीनी केलां तें सगळ्या लोकांक खबर आसा. हांव पर्सनल हेजेर वचना, प्रत्येक जाण हांगा सुजाण नागरीक आसा. आज बायल मनशेन हांव एकूच बायलांक आव्हान करूंक सोदता, हे जे अत्याचार, हे जर जें कितें चल्लां तें आमी पयस करतलीं. प्रत्येक बायलेन आज भायर सरपाची गरज आसा वोटींग करून. घरान बसूं नाका. प्रत्येक बायलेन आज जेन्ना आमी घरात सकाळी फुडें उठता, झाडू हातीन घेता, आमचें घर साफ करता, आज प्रत्येक बायल मनशेन, दादले मनशान हातीन झाडू घेवन हे गोंय जे काबार केला ह्या लोकांनी, जे करप्शन ज्या लोकांनी केलां, ते बरबाद केलां गोंय, ते साफ करपाची आज गरज आसा. म्हजो तुमचेर पूर्ण विश्वास आसा, म्हजो तुमचेर पूर्ण विश्वास आसा. आज खंय तरी थोडे लोक बाबडे तांकां धमकोवन त्या भायर सरोन भितालो, खंय तरी तांकां धमक्यो येता. तुमी तर गेले जाल्यार तुमकां कितें आसता, असल्यो धमक्यो अशें लोकांनी आमकां सांगलां. ह्या धमक्यांक आतां तुमी भिवपाची अजिबात गरज ना, कारण म्हाका कळ्ळें आसा सगळ्यांच्या माथ्यार टोपी येयली, सगळे स्ट्रॉंग जाले. तेन्ना हांव तुमच्या लागीं एकूच मागता, विशय सगळ्यांनी तुमकां सांगलेले आसा, गोंयचे विविध इशू, मायनिंगाचो इशू आसूं, IDCचो इशू आसूं, रिजनल प्लॅनाचो आसूं, लॉ एंड ऑर्डर आसूं, गोंयची कॅसिनो आसूं, कितले म्हणून इशूचेर आमी उलयतलीं. म्हाका तुमकां एकूच सांगता, प्रत्येक गोंयकाराची आज नैतीक जबाबदारी आसा. प्रत्येक गोंयकारान आज प्रत्येक आपल्या आपल्या गांवाची जबाबदारी घेया. आपलो आपलो गांव सांबाळा, आपले आपले शहर सांबाळा. गोंय सांबाळपाक वेळ लागपाना आनी देश सांबाळपाक वेळ लागपाना. देव बरें करूं.